आमचे डायरेक्टर डॉक्टर नूतन बिचोलकर ह्या फिल्मात वांटे घेतलेले सगळे कलाकार तशेंच बाकी सगळे म्हज्या हांव पळयतालो की समाजांतल्या विविध घटकांतले लोकूय बी हांगासर हजर आसात जे खास करून ह्या ड्रग एब्यूज हाच्या खातीर कामूय करता. पत्रकार म्हणजे भाव आनी भयणानो, हांव चड वेळ उलोवचो ना. मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टीस अँड एम्पावरमेंट गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्ट्री गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्या वतींतल्यान ह्या फिल्माक आमी फायनान्स केला. आणि हे फिल्म फायनान्स करता आसतना एक मॅसेज सगळ्या तरणाट्यां पर्यंत पावची म्हणून बाज्योती कुंकळकर हांच्यांनी काळोखी रात ही मुवी तुमच्या मुखार दवरल्या. 40 मिनटांचे फिल्म आसा. कार्यक्रम 40 मिनटां वयर जावचो न्ही हाचो आमी प्रयत्न करता. त्यात हांव चड वेळ न उलयता तुमचे एक 5 मिनटां घेता. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी नशामुक्त भारत हे स्वप्न पळयलां आनी हो नशामुक्त भारत जर जातलो आसत जाल्यार म्हाका दिसता आयचो तरणाटो जो फाल्यांच्या देशाचें फ्युचर आसा, भवितव्य आसा, तो नशामुक्त जावप गरजेचो आसा. आनी हे सगळें करता आसतना आमी ताका म्हणटा की बरेचशे फावटी वेगवेगळे ड्रग्स आसात. ते ड्रग्साक कसलीच नशा तेणी करची न्ही. बट तातूंतल्या तातूंत एक फावटी आमी म्हणटा ड्रग्स ह्या वाटेन जाल्यार आल्कोहोलाच्या वाटेन वचत जाल्यार तो सुटपाचे बरेचशे चान्सीस आसता. बट ड्रग्स ह्या वाटेन गेल्या उपरांत तो वेगवेगळ्या कचाट्यांनी आडकत वयता म्हणपाक कांय हरकत ना. आनी म्हणून तर तितूंतल्यान भायर सुटचो हाज्या खातीरच अशा पद्दतीच्या अवेरनेसची गरज आसा. आनी हो अवेरनेस तरणाट्यांच्या मदीं तांच्या फॅमिलीच्या मदीं जावप हें गरजेचें आसा. म्हणजे एखादो बरेचशे फावटी पुराय सगळ्या फिल्मांनी जेन्ना ड्रग्स दाखोवपाचे जाले काय ना ते गोंय दाखयतात. अशें दिसता की तांकां गोंयांत ड्रग्सूच आसा काय म्हणून आनी देशांत खंयच ड्रग्स ना. एक रॉंग पिक्चर गोंयच्या बद्दल जे आसा पळय न्ही हे पोर्ट्रेट करता. म्हणजे हांव सदांच विचारता भायल्या खंयच्याय राज्यांत जर ड्रग्स धरले जाल्यार ते ड्रग्स म्हणटा तो गोंयांत वयताले. अरे म्हणजे गोंयांतले लोक कितें ड्रगूच घेता काय कितें? किंवा गोंयांत येयल्ले ट्युरिस्ट कितें ड्रग घेता? हैदराबाद धरले जाल्यार ते, मुंबय धरले जाल्यार ते ना म्हणटा तेची लिंक गोंया कडेन आशिल्ली. अरे ते कितें आपूण गोंयांत वचपाचो म्हणून तुमकां सांगता. एक रॉंग जी आसा गोंयच्या बद्दल मॅसेज ही सातत्यान पुराय देशांत क्रिएट करून दवरल्या. आनी दीस बिकॉज ऑफ द टुरिस्ट आसतली. हांव म्हणना की तुमी जर कंपॅरिजन पळयशात म्हणजे याद करात ते दीस म्हणजे 2008 पासून कितलीशीच फावटी वेगवेगळ्यो ड्रग केसीस आमकां मेळटाल्यो. हांव मोठ्या अभिमानान सांगता म्हज्या मुख्यमंत्र्याच्या टेन्युअरांत मोर दॅन 7 crores ऑफ रुपीजचे ड्रग सीज केले. आनी बरेचशे फावटी तरणाटे विचारतात तुमी सीज केले ड्रग्स कितें केले काय म्हणून. जे ड्रग्स सीज केले ताची विलेवाट सुद्दां म्हणजे प्रत्यक्षात हांव वचून आमच्यो पुणे हांगासर मेडिकल वेस्ट प्लांट आसा हांवें स्वता पळोवन ते ड्रग्स जे आसा पळय न्ही तेजी विलेवाट लावपाचें काम हें स्वता हांवें केलां. नाजाल्यार बरेचशे फावटी लोकांच्या मनान शंका आसा हे ड्रग तुमी परत फाटल्या फाटी दिले काय म्हणून. हे लोक विचारूंक फाटीं फुडें पळयनात. म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंटाचेर आरोप करपा खातीर पळयता आसतना हेंय करतात. म्हणजे हें हांवें कित्याक सांगलें तर नॅशनली आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शहा हांच्यांनी एकाच दिसा पुराय देशांतले ड्रग्स हे कशा पद्दतीन नश्ट करप हाचो प्रोसिजर घातलो. आनी ऑन द सेम डे पुराय भारतभर सगळ्या होम मिनिस्ट्री तांच्यांनी इन्स्ट्रक्शन दिली की ह्याच दिसा तुमच्या कडेन आशिल्लो सगळो ड्रग हो वांगडाच नश्ट करप. आनी पुराय राज्यांनी एट अ सेम टायम अशा पद्दतीन ड्रग्स जो आसा पळय न्ही हो नश्ट करपाचो प्रोसिजर थारायलो. आनी त्या प्रोसिजरांतल्यान सगळो पुराय जो म्हणजे क्रोर्स ऑफ रुपीज हाजो ड्रग्स जो धरिल्लो आशिल्लो पळय न्ही तो ड्रग्स नश्ट केलो. म्हणून सातत्यात आमी पळयता की आमचे पुलीस डिपार्टमेंट अशा पद्दतीचे म्हणजे अँटी नर्कोटीक सेल हे खूब मोठ्या प्रमाणात काम करता. आमी पळयता की जगभर द युनायटेड नेशन ऑफिस ऑफ द ड्रग्स अँड क्रायम UNODC हे पुराय जगाचेर काम करता. आनी आतां पर्यंतच्या सर्वे प्रमाणे 275 मिलियन ऑफ द पीपल हॅव ड्रग एडिक्टेड. आनी एवरी इयर तितून भर पडत आसा. ताजे सायड इफेक्ट्स जे आसा लोक सुरवात करता आसतना म्हणजे यंग भुरगे सुरवात करता आसतना इट इज जस्ट ट्रायल म्हणून सुरवात करता. आनी केन्ना एडिक्टेड जाता हें तांकांच कळना. केन्ना ताच्या आहारी वता हें तांकांच कळना. म्हणून ती ट्रायल सुद्दां तेंच्यांनी घेवची न्ही हाज्या खातीर सातत्यात प्रयत्न आसचो. आमी तशा पद्दतीन आत्तां जें म्हटलें इट इज अ प्रिवेंशन ट्रिटमेंट अँड रिहेबिलिटेशन अँड लॉ एनफोर्समेंट ह्या 4 तत्वाचेर आमी प्रिवेंशन कशें करचें ताज्या खातीरय काम करता. आनी प्रिवेंशन केल्या उपरांत
तेजो परत आसा तसो ताका ट्रिटमेंट कितें करचो, कशाने रिहेबिलेट कसो करचो. आमच्याकडे गोंयांत आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार दोतोर मदीं बसला आमच्या मदीं. ही इज वर्किंग ऑन दॅट ड्रग्स एब्यूज हांचेर काम करता. आमच्याकडे हांगासर आसगांव हांगासर सेंटरूय आसा ज्या सेंटरांतल्यान ड्रग एडिक्टेड आसा तांकां ड्रग एडिक्टेड एडमिटूय करून दवरले वता, वीच इज एन नॉट गव्हर्मेंट बट इट इज एन गव्हर्मेंट सपोर्टेड सेंटर हे म्हणपाक काय हरकत ना. इट इज नॉट ओन्ली दीस टायप ऑफ चरस गांजा हेच न्ही तर इवन दो फॉर द अल्कोहोलीक एडिक्टेड आसा तांकांय बी म्हणजे थंयसर एडमीट दवरून तांचो ड्रग सुटचे हाच्या खातीर सातत्यात प्रयत्न आसा. म्हणून म्हणजे आसगांव हांगासर आशिल्ल्या सेंटरांत अशा पद्दतीन आमचे आजिलो हॉस्पिटलांत किंवा बाकीच्या हॉस्पिटलांनी हे डॉक्टर्स तांकां थंयसर ट्रिटमेंट सजेस्ट करता किंवा रिहेबिलिटेशन सेंटरान सजेस्ट करता. एखादो दुसरो जर यूथ तरणाटो एडिक्टेड जालो म्हणजे तेजें जीवन वाया गेलें हें कोणीच समजचें न्ही. ताका परत एकदां तातूंतल्यानूय भायर काडून आमी ताका वेवस्थीत रिहेबिलेट करूं शकता आनी ते रिहेबिलेट करपा खातीर पुराय आमचे डॉक्टर्स आनी रिहेबिलिटेशन सेंटर हे सातत्यात तांकां मदत करीत आसा. म्हणून आयच्या ह्या वर्ल्ड ड्रग डेच्या निमित्तान एक गजाल लक्षांत घेवची, कोणायच्या घरात किंवा पुराय आमच्या गांवांत जर असो तरणाटो आसत जाल्यार ताका ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटरांत धाडचो. ताका पुराय बरोय करपाची जबाबदारी जी आसा ही सरकार आपल्या परीत घेता. त्या खातीरच म्हणजे पयली गजाल जी अवेरनेसाची आसा ती अवेरनेसाची गजाल ह्या निमित्तान आमी करता. आणि निश्चितच रित्या जशें माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी विकसीत भारताचें स्वप्न पळयता त्याच तरेन नशामुक्त भारताचेंय स्वप्न जें आसा पळय न्ही हे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी पळयतात. आणि हो नशामुक्त भारत जर जातलो आसत जाल्यार आयच्या तरणाट्याच्या मदीं ह्याच्या बद्दल अवेरनेस चडांत चड मोठ्या प्रमाणात जावप हें गरजेचें आसा. आणि परत एकदां हांव ह्या फिल्मान बायज्योती कुंकळकर हांणी काळोखी रात हें फिल्म कोंकणींतल्यान केलां. म्हाका दिसता चड बरें आवडलें जाल्यार तें हिंदींतल्यान करपा खातीर चड उशीर लागचे ना. आमचे स्पेशल जस्टीसचे जॉयंट सेक्रेटरी हांगासर आयल्या तांच्यांनी मुवी पळयल्या उपरांत आय थिंक यू मे थिंक टू दॅट डब इन टू द हिंदी ऑल्सो आनी अदर लँग्वेजीस. सो बरी मुवी जाल्या उपरांत अदर लँग्वेजींतल्यान ही मुवी बाकी सगळ्या कडल्यान म्हणजे ज्योतिबायक आनीकूय स्कोप येतलो की सगळी कडेन ही मुवी व्हरून प्रिमियर हेचो दाखोवपाचो. निश्चितच आमकां गर्व आसा कोंकणींतल्यान काडलेली ही मुवी पुराय देशभर पावची इतकेंच हांव म्हणटा. आनी मागीर परत हांव मुवीक बेस्ट विशीस दिता. तुमी केल्लो प्रयत्न सगळ्यांच्या मदीं अवेरनेस घडटलो. सगळ्या कलाकारांनी केल्ले एफर्ट्स की अशा पद्दतीन गोंयच्या सगळ्या तरणाट्यांक म्हणजे नशामुक्त उरपा खातीर आमी पळयता की हांव हेंय सांगपाक विसरना. हांव जेन्ना जेलीन वचून जेन्ना हांवें पळयलें पर्सनली हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत 2 फावटी जेलीन मुद्दामून गेल्लो की जेलीन कितें चलता हें पळोवपाक. आनी थंय जेन्ना हांवें एक 2-3 जाणां यंग भुरग्यांक पळयले तेन्ना म्हाका खूब वायट दिसलें की ड्रग्स तांच्या कडेन सांपडल्या उपरांत ते भितर जेलींत आसात आनी 5-5 वर्सां 6-6 वर्सां आसात. ह्या आमी म्हणजे ह्या ड्रग्स ह्या बिझनेसांत अशा पद्दतीन पयशांचो मोह दवरून जे कोण इनवॉल्व जातात तांच्यांनी पयल्यान पयली सादूर रावपाची गरज आसा. लोक आपल्याक वेगवेगळ्या पद्दतीन फसयत आसतात. हांगासर येवपी कदाचित घडये जे ड्रग्सांत असलेले बाकीचेय लोक आमच्या भुरग्यांक फसोवपा खातीर चड उशीर लागचो ना. म्हणून आमच्या यंग तरणाट्यांनी ह्या लोकां पासून सावध रावप हें गरजेचें आसा. इतकेंच ही मॅसेज दिता. आयच्या वर्ल्ड ड्रग्स आसतना पुराय सोशल वेलफेअर मिनिस्ट्री हांच्या वतीन तेंच्यांनी आयज दीसभर वेगवेगळे कार्यक्रम गोंयांत ऑर्गनायज केल्या. फुडले हे मुवी सगळ्या हायर सेकंडरी कॉलेजीस हांच्याय पर्यंत सगळ्या पर्यंत घेवन वयतले. म्हणून हांव मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय आनी तेजी एंटायर टीम हांचें खूब खूब अभिनंदन करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. फिल्म निर्माती ज्योतिबाई कुंकळकर यांच्याकडे मागता आमच्या मोगाची एक भेटवण गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां भेटोवचें. त्याच प्रमाणे समाज कल्याण मंत्री श्री सुभाष बाब फळदेसाय हांकांय मानेचेर भेटोवचें. डायरेक्टर अजित पंचवटकर
अंडर सेक्रेटरी सी जॉर्ज हांकां ही मानाची भेटवण. सेक्रेटरी सी वल्लवन. पंचवाडकर. डॉक्टर नूतनबाई बिचोलकर. उपकाराचे उलोवप करपा खातीर हांव कोणाक आपयना. हांव वेदीचेर बशिल्ले सगळे मानेस्त गोंय राज्याचे मानाधीक मुख्यमंत्री समाज कल्याण मंत्री सुभाष बाबू देसाय त्याच प्रमाण सगळे मानेस्त ते निमणे खुर्चे म्हणसर बशिल्ल्या सगळ्यांक आमी